नमस्कार। आताच तुम्ही पहिलं जुनस वाड्यातील आमचो सुंदर अशा दर्याची जाल्लेली ही दुर्दशा तुम्ही हांगा पळोवंक शकतात। कितलोसोच कचरो हांगा पसारलेलो आसा। ही आमची सुंदर अशी हॉटेलां हांगा लोक चलयता। ह्या लोकांकूय कितें पडलें ना की ही दर्याची अशी दुर्व्यवस्था जाल्लेली आहा। हांगा पळय प्लास्टीक, पाकिल बालद्यो, वेपर्स आनी कितें कितें जे आमच्या लोकांनी उडयलेले आसता न्हंयनी हेतून ते सगळो कचरो पावसान व्हांवून येता आनी आमच्या दर्यार येवन लागता। ही हॉटेलां आसा ती फक्त टुरिजमाचो पयसो खावपाक उठलेली आसता। हेंची कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की तेंच्यांनी बाबा एक मनीस घालून एक दर्वो क्लीन करून जर हे सोबिताय राखूंक शकता आसले, पण तेंच्या कडेन तेंय जायना ना। कोणाकूच हांगासर कोणाचें कितें पडलेलें ना। फक्त हांगा दर्याची विलेवाट लागलेली आसा। गव्हर्मेंट म्हाका दिसता टोटल न्हिदलेले आसा। सरकाराचे म्हाका दिसता दोळे झापलेले आसा। हांगासर जे आमी निवडून दिल्लेले पंचायतीचे जे मेंबर आसा, कन्सर्न जे पॉलिटिशियन आहा, तांकां हांगासर कांयच पडलेलें ना। अशी दुर्दशा म्हाका दिसता हे आमी खंय तरी बॉम्बेच्या समुद्र किनाऱ्याचेर पावलेले आसा अशें म्हाका आतां दिसपाक लागलेलें आसा। कचऱ्याचे राशी, सबंद कचरो, मात्रेन कचरो, हेतून कचरो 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 कितें करून उडयलेले आसा लोकांनी। हे सगळे लोकांनी केल्लेले आसा। आमी गव्हर्मेंटाक जशे ब्लेम करता तशें आमचे लोकलूय आसा पळय तेंचो हो कचरो जो सगळो व्हांवून येल्लो आसा आनी आमच्या सुंदर अशा मांद्राच्या दर्यार येवन लागून हांगा दर्याची सामकी वाट लागलेली आसा। हांव लोकांक कडेन एक अपील करता की तुमी तुमचो कचरो प्रत्येक जाणें आपलो कचरो पंचायतीच्या मनशा कडेन दिवन आमचो दर्वो आनी आमचो गोवा क्लीन करपाचो अशें सगळ्यांक आव्हान करता। काय ना ते खबर ना आनी दितात जाल्यार हो कचरो कोण उखलतलो। आनी जी ही शेकां दितात तुमी, शेकाचे हर वर्सा प्रायस वाडत आसा आनी तो इतलो फंड जाता टुरिजमाक। तो टुरिजम हे करता कितें, फंड करता कितें? बीच तर सगळे डर्टी आहा। तुमी जास्ती करून आमचे टुरिस्ट येतात ते हेंचेर फेसबुकाचेर ऑनलायनीचेर घालतात ओ गोवा इज सो डर्टी म्हणटा कशी न्ही परत कोण येवंक हे जायना। म्हाजी एकच टुरिजम मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा, ह्यो जो कचरो येता आनी जर टेंडर दितात जाल्यार टुरिजम मिनिस्टराचेर हेचेर लक्ष घालपाचो आनी ही जी टेंडरां दितात आनी जो ह्यो शेकांचो पयसो येता हो पयसो वयता खंयसर आनी कचरो उखलना। लोकांनी कचरो उखलपाचो। आनी ट्युरिस्ट जर आयले जाल्यार ह्या बिचांची स्थिती कितें आसा? आयज पळोवंक गेल्यार आमचे जे भाजप सरकार आहा आनी आमचो टुरिजम मिनिस्टर आहा हे म्हणटात ट्युरिस्ट भरपूर येतात म्हणून, पूण आमी स्थानीक हयसरले आमचे बिगनर्स हयसर आहात। आयज जो कचरो आहा बिचांचेर येदी व्हडली टेंडरां दितात तो कॉन्ट्रॅक्टर कचरो उखलता काय? तो उखलता जाल्यार कचरो हयसर आसता काय? हेचेर सगळ्यांचेर खरो म्हणशीत जाल्यार गव्हर्मेंटाचेर लक्ष दिवपाचो। आयज जे ट्युरिस्ट येतात म्हाज्या हिशोबान गोंयान ट्युरिस्ट कॉलेज जाल्लेले आहेत। कित्याक म्हणशीत तर आयज जे फॉरेनर येत पयलींचे ते आयज येयनात, कित्याक तर विजा वाडल्या म्हणटा, कितकेशेच सगळे वाड जाले म्हणटा। नाव गोवा इज व्हेरी एक्सपेन्सीव म्हणटात। आतां येतात कोण येतात तरी इंडियन येतात ते कित्याक ते वायन स्टोरांचेर येतात, ते बाटले घेतात आनी बाटले घेवन बिचांचेर येतात आनी तो कचरो करून उडयतात आनी वयल्यान झगडी करतात आनी मागीर झगडी केल्या उपरांत पुलीस आमचो गुन्यांव कितें करनात, आमचो गुन्यांव करतात, तेंचो गुन्यांव कितें करतात आनी वयल्यान आमच्या लोकांचेर केसी रजिस्टर करतात। आयज पळोवंक गेल्यार ट्युरिस्ट जो आसा पळय, जो भायले जर्मन, इंग्लीश हे ट्युरिस्ट सगळे हे सगळे बंद जाल्लेले आहात। काल अजून पयले कशें आसले सप्टेंबर स्टार्ट जालो काय इज्रायली जे येवंक स्टार्ट जाल्लेले, आतां कितेंच ना। जो टुरिजम आहा गोंयाचो तो कोलॅप्स जाल्लो। म्हाजी रिक्वेस्ट सीएमा कडेन आनी टुरिजम मिनिस्टर आमचो यंग स्टार आहा तेणी अख्ख्या गोंयाचेर लक्ष घालपाचो आनी टुरिजम सारको पळोवपाचो, नाल्यार 2 वर्सांनी टुरिजम कोलॅप्स जातलो। फक्त इंडियन येतले आनी इंडियन येतात ते फक्त कित्याक आपले ऐश करूंक येतात, आमच्या गोवन लोकांक फायदो कितेंच जायना।